आज तुम्ही चेअरपर्सन म्हणून सिलेक्ट झाले, बिनविरोध झाले. कशें दिसता आणि तुमचे फुडले स्टेप्स कितें आसतले? बरें दिसता, कारण पक्षाचो सपोर्ट आनी म्हज्या सगळ्या मेंबर्सांचो सपोर्ट, सगळ्या मेंबर्सांनी एकमतान म्हाका निवडून दिल्लो आसा. आणि जशें फाटल्या जे आमची जी नवी बॉडी जशी जाल्ली तेच्या नंतर जें काम चालू आशिल्लें तशेंच काम सगळ्या मेंबर्साच्या सहकार्यान अशेंच फुडें वतलें. आणि तांकां जो सपोर्ट लागतलो तातूंत आमचो जो निधी आसा, डेव्हलपमेंटल फंड आसा, तो सरकारा कडल्यान वाडून घेवचो हाजे साठी जे आमी प्रयत्न करताले. किंवा ज्या आमी पयलींच्यान जो विशय आसा की जिल्हा पंचायतीक अदीक पावर्स मेळपाक जाय, हाज्या खातीर प्रयत्न आसा. तशेंच माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जशें डिक्लेअर केल्लें की जिल्हा भवन दोनी जिल्ल्यांनी जावपाक जाय, तशेंच उत्तर गोंयान करपाचो प्रयत्न आमी करतले. आणि तशेंच प्रत्येक मतदारसंघान समान रित्या सगळे कडेन डेव्हलपमेंट जातलो हाजी काळजी हांव घेता. तुमकां ह्या गजालीचो कितलोसो फायदो जातलो तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां करपाक? नक्कीच, कारण कशें आसा, आमी अध्यक्ष जावं किंवा मेंबर जावं, हातूंत अध्यक्ष फक्त ते पद आनी ते सांबाळपा खातीर आसता. मेंबर्स सगळे मेंबर्साच्या मतदारसंघांनी इक्वली सगळे जे प्रोजेक्ट्स आसा किंवा कामां आसता ती बऱ्याच रितीन जायत आल्लीं आसा, हेज्या फुडें जातलीं. तातूंत स्पेशल अध्यक्ष म्हणलो जाल्यार स्पेशल अशें हें ना, पण प्रत्येक मतदारसंघान समान हें दिवपाचो प्रयत्न हांव करता. हेजो कितलोसो फायदो जातलो जेन्ना तुमी चिंतता, खूब जाण तुमची इच्छा आशिल्ली की तुमी आमदार जावचे, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचे, ह्या गजालीचो कितलोसो फायदो जातलो तुमकां त्या गजाली? नक्कीच जातलो, कारण अध्यक्षपद हें खूब मोठी बाब आसा. आणि त्या हातूंतल्यान सगळ्या माननीय मुख्यमंत्री तशेंच बाकी मंत्र्यां कडेन वचून मतदारसंघाचो विकास कसो जातलो आणि त्या खातीर कितें पावलां उखलची पडटलीं ह्या माध्यमांतल्यान हांव ते करून घेतलो. खुबश्यो गजाली अशें चलता की कुमारजुंयान तुमकां फुडें सरपा दिलें ना म्हणून तुमकां हें अध्यक्षपद दिलां, ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? ना, तशें आशिल्लें जाल्यार म्हाका हें पयलींच मेळटलें आशिल्लें, तसो तातूंतलो विशय ना. पण म्हाका अशें दिसता की कुमारजुंयान फुडें सरपाचें आनी हातूंत आमी जें लिंक करता तातूंत तथ्य कांय ना. पक्ष सदांच युवा नेतृत्वाक सदांच फाटीं रावला आणि फुडें काडपाचो प्रयत्न तांणी केल्लो आसा. आणि त्या तातूंतल्यान आज म्हजी जबाबदारी पक्षान सोंपयल्या. ह्या फुडें आतां जेन्ना हेजे MP इलेक्शन्स जातले तेन्ना कितलोसो फायदो जातलो आणि कशे तरेन पळयता तुमी हेजे फुडें? कारण भाऊ फुडें रावतले, सो तुमचो कितलोसो फायदो जातलो भाऊ? नक्कीच पक्षाक म्हज्या कामांतल्यान जसो फायदो जावपाक शकता तशें हांव काम ह्या जबाबदारींतल्यान करतलो. आणि तातूंत पक्षाचोय म्हाका सपोर्ट आसतलो. आणि नक्कीच मेजर कितें गजाली तुमी पयलीं घेतले लक्षांत जेन्ना? मेजर गजाली म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार जिल्हा पंचायत सदस्यांक पावर्स जे आसा तेज्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन आमी सगळे मेंबर्स वचून बसून ताजेर डिस्कशन जातलें. आणि नक्कीच फाटल्या फावटी हें डिस्कशन जाल्लें आणि परत नंतर कोड ऑफ कंडक्ट इलेक्शना खातीर परत तें मदीं उरलें. ताका लागून तें कंटिन्यू करपाचो एक प्रयत्न जातलो. ताच्या नंतर जिल्हा भवन जशें आमी म्हणलें आणि डेव्हलपमेंटल वर्क्स प्रत्येक मतदारसंघान जिल्हा पंचायत सदस्य प्रत्येक मतदारसंघान आपापल्या हातून डेव्हलपमेंटल वर्क्स जे पयलीं आशिल्ले तशेंच आनी ह्या फावटी चड निधी मेळोवपाचो प्रयत्न करून चड डेव्हलपमेंटल वर्क्स आमचे जातले.